मायनिंगा खातीर लांबगांवचे स्थलांतर करपाक थंयचे लोक खर विरोध करतात। लांबगांवचे तळे नितळ करून शेतांक उदक दिवचें म्हणून शेतकार मागतात। मायनिंगान तळे काबार केला, ताचेर शेतकारांनी दिवचलच्या मामलेदाराक निवेदनय दिलां। लांबगांवांत मोठ्या प्रमाणात मीन आशिल्ल्यान पुराय लांबगांव दुसरे सुवातीचेर व्हरपाची तयारी सेजागोवान चलयल्या। गांव सोडचे ना म्हूण कंपनीचे प्रस्तावा आड लोकांनी हे पयलींच थारावय घेतला। दिवचल तालुक्यातल्या लांबगांव गांवांत व्हडा प्रमाणात मीन आशिल्ल्या गांवांतली सगळी घरां दुसरे सुवातेर व्हरपाची तयारी एका मीन कंपनीन चलयल्या। थळाव्या लोकांनी ह्या प्रस्तावाक खर विरोध केला। घरा सोडून दुसरे सुवातेर वचपाक लोक तयार ना। हे जे आमचे तळे आहा ते गव्हर्नमेंट तळे आनी हे आदी 40 वर्सां आदी हे तळे अशे बरे आसले। प्रत्येकाक तेजेर आपण व्हरून म्हणजे एक ग्रू आपण व्हरून तेजेर ताका आमीश दाखयले। आमीश दाखयले म्हणजे तुमकां लाख मेळटले, कोटी मेळटले। ते आमी सांगले आमकां कांय तुजे लाख नाका, कोटी नाका, जो पळय आमचो गांव वसयला तो वस थंय आमकां कांयच मेळचें ना। आमचो गांव सुरक्षीत, आमी सुरक्षीत। कंपनीन कितली जरी देवळां बांदली आनी कितलो जरी गांव शिफ्टिंग केले जाल्यार हे आमचे पुरातत्व आहा पळय हे पांडवा केव्स ह्यो काय कंपनी बांदून दिवंक शकची ना। ते वरसून जे पाणी येता तेजे झरे सारखे हे कंपनीन सारखे बाद करून उडयल्ले आसा आनी पर्यटन खात्यान जावं पर्यावरणान तेजे लक्ष घालून त्या झऱ्याचे कितें तरी उपाय योजना करून ते आसा ते पद्दतीन ते पाणी सुरळीत त्या तळ्याक येवचें आनी तळें बीन ते सुरक्षीत करचें। लांबगांवान आशिल्ले तळे साफ करून शेतकारांक आदार करचो अशी मागणी थळाव्या शेतकारांनी केल्या। आमचे व्हडले तळे आहा ते गव्हर्नमेंटाच्या अंडर आहा, सर्वे नंबर 25/1 ते सगळे माती येवन फुल्लले आहा। तेजेर ते इन्क्वायरी करची खंयच्या कंपनीची माती येयल्या ती आनी ते बरें करून आमकां दिवचें। प्रुडंटा खातीर उदय परब। गॅस सिलिंडराचेर अनुदान मेळटलें जाल्यार दक्षिण गोंयच्या लोकांनी 30 नोव्हेंबर मेरेन आधार कार्ड नंबर आनी बँकेचो अकाउंट नंबर गॅस कनेक्शनाक जोडचो असो उलो दक्षिण गोंयचो जिल्लोधिकारी ND अगरवालान मारला। आधार नंबर दिवंक गॅसाच्या गिरायकांक मुजत 2 म्हयन्यांनी वाडयल्ली, नाजाल्यार 1 डिसेंबरा उपरांत गिरायकांक सबसिडी मेळची ना। मार्केट रेटीन सिलिंडर घेवचो पडटलो। आतां मेरेन दक्षिण गोंयांतल्या 57% गॅस गिरायकांनी आपल्या बँकेचो अकाउंट गॅस डिलरा कडेन दिला। आधार कार्ड नंबर बँकेक आनी LPG गॅस डिलरांक जाता तितले बेगीन दिवचे अशें जिल्लोधिकाऱ्यान मागला। Subsidy will be only giving to the people who has seeded their account with the LPG dealer as well as with the bankers with their Aadhaar number. We have reviewed 2 days back the data. I think 57% people has seeded information with the banks and LPG dealer I still less. So my request actually citizens of the South Goa कि whatever the persons who have the Aadhaar card, please give to the bank and gas dealer ताकि from next month when they can get the subsidy amount. Another confusion क्या हुआ है, यदि suppose करो you are seated with the LPG or you not seated at the bank, your subsidy will release but you will keep it pending because you are not given the bank account number. इलेक्ट्रॉनिक सबसिडी ट्रान्सफराची येवजण उत्तर गोंयांत जवळजवळ पुराय चालीक लागल्या। दक्षिण गोंयांत नोव्हेंबर मेरेन मुजत आसतली, नाजाल्यार गिरायकांक वर्साचे 9 सिलिंडर मार्केट रेटीन पडटले। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर समीर भट। म्हापशें प्रेडे ग्राउंडाचें काम 4 डिसेंबर मेरेन सोंपोवपाचो आदेश मुख्यमंत्र्यान कॉन्ट्रॅक्टराक दिला। मुख्यमंत्र्यान उपमुख्यमंत्री आनी हेरांक घेवन स्टेडियमाच्या कामाचो नियाळ घेतलो। लुझोफोनिया सर्तींनी हो ग्राउंड वापरतले। लुझोफोनिया गेम्साची समिती म्हणल्यार एकोलपाचो पंगड 7 डिसेंबराक गोंयांत येवपाचो आसा। ते पयलीं सगळ्यो गजाली सरकाराक जाग्यार घालच्यो पडटल्यो। पेडे ग्राउंडाच्या कामाचो नियाळ मुख्यमंत्री पर्रीकारान बुधवारा घेतलो। ताचे बरोबर उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसोजा, आमदार ग्लेन टिकलो, म्हापशेचो नगराध्यक्ष संदीप फळारी, बाकीचे नगरसेवक आनी सरकारी अधिकारी आशिल्ले। 4 डिसेंबर मेरेन काम पुराय करपाचो आदेश कंत्राटदाराक दिला। 25 डिसेंबराक तयार स्टेडियम सरकाराचे सुवाधीन करतले। कंप्लीट म्हणजे आता 4 तारखेर ताका तारीख दिल्या, 25 तारखेर ते हँडओव्हर करतले। क्रिसमसा दिसा ते प्रोजेक्ट सरकाराक दितले करून एक अंदाज येयलो की 60 कोटीचे
इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी फॅसिलिटीज म्हापशान तयार जातात. वेगवेगळे तुमकां सांगले आहा. एक 400 मीटर ट्रॅक 6 कोटी वयर, हे इंडोर टेबल टेनीस आनी बाकीच्यो मार्शल आर्ट्साचे हॉल ते 46 कोटी. मागीर बॅडमिंटन कोर्टाचे रेनोवेशन, बॉक्सिंग बिल्डिंगचे बॉक्सिंगाचे पळय हे आहात कोर्ट आहा पळय तेजे रेनोवेशन, हे सगळे करून म्हापशान 60 कोटीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाता. आनी हो इंटरनॅशनल क्लास म्हणजे जगा बरोबर जे जाता ते बरोबर आमी आहा. म्हणटकूच म्हापशेकारांक आनी गोंयच्या लोकांक ही मोठी सुविधा. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर श्याम सुंदर फट्टे. इतल्याने खबरांचे हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.